उदक घातला न्हू खावंक जाय तो आम्ही वयले एलपीजी दर कमी एलपीजी दर कमी करा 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 आमका नका दिल्ली सिलेंडर आमका नका दिल्ली सिलेंडर आमका नका भाजप सरकार आमका नका भाजप सरकार आमका नका दिल्ली सिलेंडर आमका नका दिल्ली दर आमका नका पुढे लागेल सो आयज आमी गोंय प्रदेश महिला काँग्रेसची सगळी टीम हांगा आसा. सगळ्यांक खबर आसा त्रास कितले जायत आसा ते. म्हारगाई आकाशाक तेकळा, सगळे दर वाडलेले आसा. लायटीचे बील, उदकाचे बील, सगळी म्हारगाई. बाजारात गेलेले कितें मेळना. तितून आसतना आनीक एक आता आमचे तकलेचेर हाडून घातला ह्या सरकारान, ते म्हणजे सिलिंडराची दर वाड. एलपीजीचो प्रायस सगळ्यांक खबर आसा 60% 60 रुपीज वाडला. सो आमच्या बरोबर हांगा टिमीन बरोबर आसा जवाहरलाल मंचाचे पेलेजिया, जवाहरलाल मंचाचे मॅक्टी, तसेच आमचे स्टेटाचे जनरल सेक्रेटरी ॲडव्होकेट लविन्या जेनिफर, आमच्या बरोबर स्टेटाचे सेक्रेटरी साक्षी, आणि तशीच आमची बाकीची टीम आसा पुराय. ब्लॉक प्रेसिडेंट्स आसा, बबिता आसा, सुनीता मॅडम आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता पयली आमच्या बरोबर हांगा मॅडम अक्षता परब आसा. मॅडम तुमी मातशें लागीं येवचें. बायल मनीस म्हणून तिका कितें त्रास जाता, बायल मनीस म्हणून कितें त्रास जाता ती एकदा ती सांगतली. अशें लागीं चल आमकां बायल मनीस त्रास जाता. कारण सिलिंडर आतां गाडयो येयना, कितें येयना. गरीब मनशांनी कितें करपाचें. सिलिंडर सगळें म्हारग जाल्या तेन्ना आमी कितें करपाचें. आमचे मिस्टरांक चड पेमेंट पासून ना. त्या मनशांनी सगळ्या मनशांनी कितें करपाचें. तेन्ना आमकां सिलिंडर सवाय जाल्लो जाय. आनी सगळे म्हारगाय वाडल्या. बाजारात गेल्यार सगळेंच म्हारग. परत नळाचें बील वाडला, लायटीचें बील वाडला, सगळेंच वाडला. उदकीचें बील ही सगळ्याक म्हारगाय केल्लेली आसा ती कमी करपाची. आनी सगळ्या कडेन टॅक्स वाडला. आमकां 1,500 दिता तो तेतूनच आमचे सगळे हें करतात. काय फायदो ना आमकां 1,500चो सुद्दां. तेन्ना सगळे सवाय आमकां जाय. दोंगर सगळे विकल्या. लाकडां उजो करतले जाल्यार कितेंच ना. लाकडां सुद्दां ना. तेन्ना सिलिंडर आमकां हो सवायच जाय. थँक्यू. सगळ्यांनी ताळ्यो मारचे मॅडम अक्षता खातीर. आता आमच्या बरोबर आसा आमचे बाय लविन्या, स्टेट जनरल सेक्रेटरी. 2 मिनटां व्हडल्यान सगळ्यांक तुमकां म्हजो येवकार. थँक्यू फॉर कमींग. आनी आतां आमी सगळीं पळयता आसतलीं गोंयकार लोक बारीक जावंक पळयला. कित्याक लागून बारीक जाता आसतलो. कित्याक आमकां बेसीक पळय जेवण आसा, शीतकडी, आमचें नुस्तें आसा, जें आमचें नॉर्मल जेवण आमचें तें आमकां कोणाक मेळना. फीश करी रायस. हाव टू कूक दीस फीश करी रायस वेन देर इज नो सिलिंडर अवेलेबल. आमकां म्हणटा लायनीक राव म्हणटा, 25 दीस राव म्हणटा. आतां 25 दीस रावपाचें आमी, आनी 25 दिसाचे पयलीं जर आमचे सिलिंडर सोंपले जाल्यार आमी कितें करपाचें. आमकां ऑप्शन कितें आसा.
आता इंडक्शन हाडपूंक जाता. इंडक्शन जर हाडलो जाल्यार लायटीचे बील वाडटले आमचे. लायटीचेय बील वाडपाक लागला सगळ्याक. आता मेन बेसीक म्हणटा तें कितें गॅस जाता आमचे वेस्ट स्टेशन गॅस चलता आनी 80 to 90% पळय आमचे पळय LPG सप्लाय आसा ते आमचे थंयसान जाता. हेका आतां वराक लागून आमचे आतां सफरींग जाता. पूण हो स्टॉक पळय आसा तो जे डोमेस्टीक आमकां लायफाक डेली युजाक पळय जाय तो आमकां दिवचो. गॅस सिलिंडर फाटल्या दिसांनी वाडलेलो 60 रुपीज. स्काय रॉकेटींग जाल्ले आसा प्रायसीस. सगळे वेजिटेबल्स वाडला, सगळें वाडला. हांव म्हणटा इला सरकारान चिंतचें हो लोक आमचो जो त्रास काडून इले आपल्या वावर करता जावं इले आपले गाडे चलयता, धाकटी रेस्टॉरंटां चलयता, व्हडले हॉटेल चलयता, तेंचे सगळ्याचे बिझनस डावन पडपाचें आसा. टुरिझम इज गेटिंग अफेक्टेड, फिशरी डिपार्टमेंट इज गेटिंग अफेक्टेड. सो ऑन वॉट बेसिस इज दिस इज गेटिंग अफेक्टेड इज बिकॉज नाव द लेटेस्ट न्यूज इज देर इज नो सिलिंडर अवेलेबल. लोक बावडो लायनीन रावता. सकाळचो म्हाका पयर हांव लायनीन रावले तेन्ना म्हाका एक बाय सांगपाक लागली हांव 6 येवन रावले म्हणपाक लागली हांगा 6 o'clock in the morning and till now she has not got a receipt there or a bill there where she is ready to pay. There is black marketing has started now because of this LPG gases. Some people who are having some stock of cylinders, they are selling the LPG gases for 3,000 to 5,000 rupees. So black marketing has increased. The stock of even induction cookers will be stopping now. So I'm requesting the government to come up with some policy wherein at least the normal one cylinder will be supplied. Whoever is booking, immediately give them. Don't tell them to wait for 25 days. 25 days चड जातले. आनी त्या मरेन आमची भुरगीं आमची घरान जाणटी आसा तांकां कोण जेवण रांदून दितलो. ती बावडी ऑलरेडी रावता आपल्याक बाबा इल्ली पेस तरी मेळटली काय म्हणून. एंड वी आर लिव्हिंग इन सिटी. गांवांनी लोकांक तरी एक ऑप्शन आसता पळय आमी ऑप्शन दाखयला हांगा. एक लाकडां घेवन खंयची आमी लाकडां हाडून आमी उजो पेटोवन आमी ते कितें रांदपाक शकता. पूण जेन्ना आमी सिटीन रावता आमी कितें फ्लॅटांनी उजो घालतली आमचे उजो कितें घराक पेटयतली आमी. म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगीन आमकां LPG गॅसीच्या सप्लाय दिवचो. आनी एकदां ते प्रॉब्लम सॉल्व जाले हे पळय आमची म्हारगाय पळय वाडल्या. स्काय रॉकेटींग प्रायसीस पळय जाल्ले आसा. whether it is for cylinder or whether it is for every other products and essential commodity. Because remember there are 3 basic necessities: water, light and amka pay ye gas nikata ye basic necessities is not a luxury. So we want these basic necessities to be supplied and every Goan should not cry for these necessities. Thank you very much. आमच्या बरोबर असा जवाहरलाल नेहरू मंचाचे पेलेजा रापोसो. पेलेजा. Good afternoon, Goa. What I want to speak about is the skyrocketing price of the LGP cylinders, the non-availability of it. And if we are talking about alternate, as Naveen has said, about starting the chula, remember the global warming and also deforestation. It is not an answer. The answer is make things available to us. If you open the newspaper today, you will see the advertisement of induction cookers. Very nice point, because it is have no global warming, nothing. But do you know who is the biggest producer of electricity? Indirectly, it is going to the cronies of Modi, Adani. He is the highest, he's one of the 3rd highest producer of electricity. So think twice when we are talking about the upcoming elections also, when we are supporting the people, think twice. Because they are not with us, they are not with the public, they are for themselves. So I will advise everyone, please think twice in future. Thank you. LPG दर हाय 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 हाय. सिलिंडर हाय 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 हाय. सिलिंडर हाय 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 हाय. हा उलयता ते हांगा कोण आयज तुम्ही पळयले हांगा गोवा प्रदेश महिला काँग्रेसचे प्रदर्शन जाले. हे आसले आता करंट जी सगळ्यांक त्रास जाता पळय घडटा त्या विशयाचेर. LPGचो प्रायस वाडला म्हणून डोमेस्टीक सिलिंडराचो प्रायस 60 रुपया वाडून आयज एक 925 काय 930 रुपया दिवचे पडटा. दर वेळा इलेक्शन येता तेन्ना सरकार एक टेक्नीक यूज करता.
आपण वाडयता प्राइस आणि मागीर दाखयता की आमीच कमी केले म्हणून एक 100 रुपया कमी करतले 200 रुपया कमी करतले परत तशेंच वाडयता. आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा परिस्थिती कितें जाला ती. भायर वचून पळया रस्त्यार सिलिंडराच्यो एजन्सी आसा थंय लायनी लागला. लोकांक आयज रांदपाक सुद्दां घरा कडेन गॅस स्टोव ना. सगळ्यांकडे 2-2 सिलिंडर आसना एकूच आसता. तेंच्यांनी कितें करप. काल सीएमान असेंब्लीन सांगले की 15 दिसाचो स्टॉक आसा. तेज्या पयलीं सांगले 1 म्हयन्याचो स्टॉक आसा. हांव म्हणटा फटयता फटींग एक नंबर. लोकांक पिशान काडपाक बरें तशें जर स्टॉक आसा जाल्यार तुमी सगळ्या गॅस एजन्सींक सांगा फूल दिसभर चालू दवरा म्हणून. लोकांक हांगा बायलां आतां म्हाका सांगतालीं की तांकां लायनीन उबें रावचें पडटा. ते लॉक घालतात आनी भितर बसून रावतात. हे कित्याक चल्लां. आमी तुमी पयलां आसतले हांगा सगळ्यांनी आयज हांगा चूल पेटयली हे दाखयला. आमी लोकां कडेन आनी कसलेच ऑप्शन पर्याय सरकारान दवरूंक ना चूल पेटोवपाची. पण ह्या सरकारान 39A करून सगळी आमची भाटां बेसां रानां जंगलां सुद्दां जळोवन उडयली. आयज चूल सुद्दां पेटोवपाक आमच्या कडेन लाकडां उरलेलीं ना. कितें पेपर घालून चूल पेटोवपाची. कितें करतले लोक. फ्लॅटान आसा ते लोक कशे रावतले आनी जगतले. सगळ्यांचे धंदे बंद पडत आयला. लायटीचे बिल खंय पावला. उदक ना. उदकाचे बिल खंय पावला. कॉमन नेसेसिटीज इन्फ्लेशनान आयज आमकां खावून उडयला पोखरून उडयला. सो हे सरकार फूल फेलियर जाल्ले आसा. सगळ्याच प्लॅटफॉर्माचेर एम्प्लॉयमेंट आसूं म्हारगाई आसूं जॉब जनरेशन म्हटलें तुमकां सांगलें हांवें हेल्थ केअर फेसिलिटीज आसूं सरकारी स्कूल आसूं सगळें बंद उडयला. आनी आयज तर अक्षरशः पोटाचेर खोट मारलेली आसा लोकांच्या. धंदे आतां तुमी म्हाका सांगा बायलां आसा. बायलां कशे धंदे करता. आपले कितें सेल्फ हेल्प ग्रुप्स म्हणून क्रिएट केला सरकारान. व्हडली मोठी मोठी घोशणा करता. ती बायलां लाडू करता चकरी करता कोण नेवरी करता शेव चुडो करून विकता. ते कसो करपाचो धंदो सिलिंडर ना जाल्यार. आनी हेका सरकार फुल्ली जबाबदार आसा. तुम्ही पयला आसतले आमी सगळी कडेन आमच्या शर्टांचेर लायला द PM इज कॉम्प्रोमाइज. द PM इज हे आमी कित्याक लायला. कित्याक आयज जर खंय तरी वॉर जाता आनी जर दरवाड कितें जाल्लें आसा जर कितें सगळें चालू आसा गोंयान आयज आनी देशान हे सगळे फक्त भाजप सरकाराच्या पंतप्रधान नरेंद्र मोदी मुळे आणि त्यांच्यानी त्यांचे जे फॉरेन पॉलिसीजांचे फेलियर आसा त्यांच्या खातीर आयज सगळे जाता. आमी सगळ्यांनी ऐकले एप्स्टीन फायल्स म्हणून फायल्स ज्यो उघड जाल्लेल्यो आसा जितून पेट्रोलियम मंत्री हरदीप पुरी यांचे नावाचो उल्लेख जाल्लेलो आसा. मंत्री ह्या भाजप मंत्री सरकारा बरोबर असलेले अडानीचे थंय उल्लेख जाल्लेलो आसा. तांकां आयज US डोनाल्ड ट्रम्प जी हे आसात ते तांकां हेरेस करतात आणि ब्लॅकमेल करता. म्हणून आयज आमचे जे देशाचे पंतप्रधान आसा ते कम्प्लिटली कॉम्प्रोमाइज जाल्ले आसा. आणि ह्याच्या खातीर सगळे आमी जे देशान आयज घडटा ते पळयता. मार्केट पळया तुम्ही स्टॉक्स पळया सगळे कितें जाला आयज लोकांची परिस्थिती. धंदे सगळे जॉब आणि आता बंद करून उडयला. हांव तुमकां सांगता सरकारान अजून पर्यंत लोकांक फक्त लायनीन उबे दवरला. सगळीकडे कोविड टायमार ऑक्सिजना सिलिंडरा खातीर लायनी आनीक कितें तुमकां जाय डिमॉनिटायझेशन तेन्ना बँके फुडें लायनी. आतां अशेंच LPG गॅसा खातीर लायनी. म्हाका दिसता हितून सुद्दां कितें तरी तेंची आयडिया आसतली. हे गॅस बंद उडोवन अडानी रिलायन्स अंबानी असले गॅस हाडूंक शकता. जिओ गॅस म्हणून जावंक शकता. आतां आमचे स्मार्ट मिटर काडून अडानी स्मार्ट मिटर्स म्हणून केले असलेले मिटर काडून. सो हेजो आमी थरर निषेध करता. एक मागणी आसा सरकारा कडेन आयज आमच्या प्रोटेस्टा कडल्यान की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन हे सिलिंडर दर वाड कितें पॉलिसी चेंजीस करून कमी करचे. रोल बॅक इमिडिएट रोल बॅक ऑफ द इन्क्रीज प्रायसीस ऑफ सिलिंडर आणि नॉर्मल सर्वसामान्य मनशांक जी गरीब आसा तांकां सबसिडी दिवच्यो. खंय गेले ते 3 सिलिंडर दिवचे तेंच्यांनी. आता क्रायसीस आसा आता गरज आसा आता सगळ्यांक 3 सिलिंडर तेंच्यांनी घरपोच करचे हीच मागणी. थँक्यू. थँक्यू सो मच.